माय यूट्यूब फॅमिली केशें आहाय सगळीं. सो आम सगळीं आहाय बरीं आनी आयज पळय हांवें टॉपीक हाडलें न्हू एक स्पेशल टॉपीक. ओके, सो हें म्हगेलें पोस्ट डिलिव्हरी जे म्हगे सी सेक्शन डिलिव्हरी आहलोली. सो म्हगेलें एक्सपिरियन्स हांव तुमकां आयज शेअर कोत्तोलें. लायक म्हगे फर्स्ट वॉक केश कोन्न आहलोलें, मागीर स्टिचीज आहलो तेज पेन एक्सपिरियन्स, मागीर कितकोन जालें तें म्हगे जर्नी आखी. ओके, तें हांव तुमकां आयज शेअर कोत्तोलें हे व्लॉगान. ओके, सो गायज हांव स्टार्ट कोत्ता म्हगे जर्नी. ओके, सो हांवें लास्ट म्हगेलें व्लॉगान शेअर केलोलें की म्हगे डिलिव्हरी एक्सपिरियन्स लायक ऑपरेशन थिएटरान कितें आहलोलें तें हांवें कितें एक्सपिरियन्स केलें तें सगळें हांवें शेअर केलोलें. कोणाकूय तें मिस जालां जाल्यार हांव हिंग घालतां तें व्लॉग आनी डिस्क्रिप्शनाकूय बीन हांव दवरतां. ओके, सो सांगता मागीर म्हाका न्हू रुमा शिफ्ट केलें तितलें हांवें काबार केलोलें. सो शिफ्ट केलें म्हुटरी ते तुका कांयच करूं दिनाय, सारकी स्ट्रेट ले डावन कोत्ताय आनी पिलो देखून आसना फाटल्यान, पिलो देखून गायनाय, स्ट्रेट आनी रेस्ट कोर म्हणटाय ती. आनी तूं ते उंगरीचे आसत न्हू सो तुका ती न्हीद येता. ओके, सो न्हिदायेश आसता तूं. सो हांवें म्हगे तें टायम बरो रेस्ट घेयलें. म्हाका कांय होश नाहलोलें म्हगे फोन वाजता, म्हगे कोण विजीट कोत्ता, कोण कितें कोत्ता, म्हाका तेश कोन्न होश नाहलोलो. सो फर्स्ट डे आको ड्रिप्स लायताय ती. ओके, ड्रिप्सांचे आसोता, सो पेन बीन कांय फील जायना तुका. आनीक आत मातशें सुजोन येयलो म्हगेलें ते ड्रिप्सांचे. ओके, मागीर नेक्स्ट डे ती रात देखून तेशी गेली. नेक्स्ट डे म्हाका नर्स येयली, अमके टायमाचेर तुका आमी उठ्ठा येतो म्हण, फर्स्ट वॉक घेतो म्हण. सो हांवें म्हळें ओके, एक स्मायल दिलें आनी ओके म्हळें. आतां तें म्हाका खबर ना म्हाका खरें जातोलें कितें म्हण, सो कॉन्फिडन्स नाहलोलें. सो मागीर तेणी म्हगे तें युरिना तें बॅग लायलो तें पयलीं काडलें आनी येयली ती म्हाका उठावपा. 2-3 नर्सीस येयलोली म्हाका हेल्प कोरपा उठावपा. ओके, सो तेणी फर्स्ट म्हळें ट्राय कोर उठपा म्हण, ती दवरपा बी येयलोली. आनी आम लायक हांव फ्रीज एशें ते टायमार एज इफ की हांव इसरोलें चोलपा उठपा कितकोन तें, कित्या आख्खी दीसभर तूं ले डावनू आसोता स्ट्रेट, केन्ना एशें कोन्न ले डावन केल ना 2 hours, यू नो, सायड देखून तुज्यान टर्न करूं जायना एशें कोन्न. आनी अकस्मात तुका सांगिल्लें की चल उठ म्हण एशें कोन्न, सो मातशें भिल्ल्या भाशेन जालें आनी फ्रीज जालें हांव. मागीर ती नर्स एकटी येयली आनी लायक म्हाका एशें कोन्न हांकया हात घायल तेयेन हग कोत्ताय न्हू तेशें कोन्न उठावपा. आनी एकटी नर्स पांयांकूच गेली म्हगेली पांय हें कोरपा. आनी म्हाका एकू एन्जायटी एशी बिल्ड जाली की म्हाका जातोलें वॉक कोरपा ओ तो पेन कितको आसतोलो कितें तें सगलें. ओके, सो हांवें तें रिकॉर्ड केलें ना पार्ट, कित्या हांव खूद भिलो आहलोलें आनी तूं वांचोयन आनी भिवोत, पूण हांवें तो शूट करून दिवूं ना. ती शूट करूं सोदताली, हांवें म्हळें नाका शूट कोन्नाका हांव कॉन्फिडंट ना म्हण तेका लागोन. ओके, सो मागीर ती नर्सीन म्हाका एशें कोन्न उबारलें आनी तेन एकटेन म्हगे पांय सकल घायले आनी म्हाका पयलीं बसयलें तेणी. बसयलें म्हुटरी न्हू मातशें एशें कोन्न डिजीनस फील जाता. ओके, मातशें एशें कोन्न डिजी एशें फील जावपा लागोल म्हाका. मागीर तेणी म्हाका उदो पिवपा दिलें. ओके, उदो पिलें हांव. मागीर रेडी म्हणपा लागोली वॉक कोरपाक. सो हांवें म्हळें तुमी दोतोली न्हू, कित्याक म्हाका कॉन्फिडन्स ना हांव वॉक कोत्तो एशें म्हण. सो यो मागीर तेणी म्हाका दोनी सायडीन उबारलें हाती सपोर्ट दीन आनी सोक्का एक स्टेप हांवें घेयला. ओके, जालें मोकोडें बाथरुमाक वोसोन वॉक केलें. मागीर न्हांवपा आहलो न्हू फर्स्ट बाथ सिस्टर्स तींच दिताय. सो एक नर्सीन म्हाका सोगलें न्हावडोयलें केलें, पूण म्हाका
पेन म्हाका तितू फील जावं ना, लायक तो पेन आहा एश म्हूण म्हाका फील जावं ना, कित्याक तें कित टेपू कित तरी लायलो न्हू, सो तेजेर म्हाका तें फील जालें ना. पूण इंटर्नली म्हाका तें फील जातालें की कट म्हाका तें एश कोन्न पेन आहा म्हूण, बट नॉट आवट म्हणटाय तेश कोन्न. सो मागीर म्हगे बात जालें. बात घेता आसतना देखून हांव मातशें डिजी एश फील कोत्तालें. सो ते नोड बीन आसताय न्हू तेंक गोट दवर म्हणलोलें नर्सीन, सो हांव तेंक बीन दोन आहलोलें. मागीर बात बीन जाल म्हुटरी बसयताय तीं, ओके, फर्स्ट बसयताय. मागीर बसयलें म्हाका चॅराचेर, मागीर बसोन आहलो, बरें दिसलें, सा फ्रेश फील केलें. आनी एक सांगपा इसरोलें, लायक एज सून एज तेणी म्हाका उब केलें न्हू, बेडा वयर उब केलें न्हू, हांव म्हणटा म्हगे पोट आहलो इतू व्हडलें, हेवीनेस फील जाता न्हू प्रेग्नंट आहलो म्हुटरी, सो ती अकस्मात लायट फील करूं लागोलें हांव, आनी एज इफ म्हगे पोटूना एशें स्ट्रेट एशें, कळ्ळा तुका. हांवें नर्सींग म्हळें लायक हांव लायट फील कोत्ता म्हूण तें म्हाका सांगोता. म्हगे बाबा 3.5 kg आहलोलो, 3.5, 3.5 किला चोय बेबी काडना ती भायरू म्हणपा लागोलें. हांवें म्हळें वय. सो तेगे तो वेट आनी सगळें एश कोन्न खरें लायट फील कोत्ता तूं ते टायमार. आनी मागीर बसयलें तेणी म्हाका. मागीर मातशें उठपा बीन म्हाका मातशें त्रास जातालें. उठपा बीन मागीर सावयो ना मामा कोण म्हाका हेल्प कोत्तालीं उठपा बीन. आनी मागीर बेडाचेर न्हिदोत तेदो एक म्हाका त्रास जातालें. आसपा जायना आहलो मजान, पूण सावयो आनी मामा म्हाका हांसून बेजार कोत्तालीं. तेंगे जोक्स म्हळ्यार म्हागे सारकी हें जातालें, म्हाका जायना आहलोलें. बाबा बीन कॅरी कोरपा बीन तीं म्हजे बरें हाडटालीं. सो विजिटर्स बीन येतालीं, फ्रेंड्स फॅमिली सगळीं एश कोन्न. सो तेंकोन बीन बरें उलयता हांव. तेश कोन्न खूश. हांव 3 days एडमीट आहलोलें. म्हाका 3rd day की डिस्चार्ज दिलोलें, ओके. सो लायक बाबा तें जॉन्डीस कित म्हुटाय न्हू तें बीन मेळो ना एक्चुली, मातशें लायट, नॉट हाय बीन तेश कोन्न न्हू. सो तेगे आनी स्टोरी आहा सारकी, लायक हालें आम डिस्चार्ज म्हळ्यार आजचे दिसा डॉक्टर म्हणपा लागलो तेका फोटोथेरपी आम दोत्ताय, मातशें दोवरल्यार बरें एश म्हूण, ओके. सो हांवें केन्ना तें एक्सपिरियन्स केल ना, चोयल ना फोटोथेरपी कितें आनी कितें, ओके. सो तेका 5 o'clock, इवनींग 5 o'clock वयलें फोटोथेरपी हितू. आनी तें कोयल म्हुटरी आवाज येयलो म्हाका रोडपाचो बाबागेलो सा होर्सान. आनी ते मोमेंटा न्हू हे मामा आनी सावयो देखून खबर ना एक्चुली तो मोमेंट. आतां घोडये व्लॉगान चोयन कोटो तेंकां. आनी बाबा वयलो आनी हें आहलोलें ते दिसा मुजे बरें. बाबागे घोडमादर आहलोली मुजे बरें, ओके, ते दिसा. ना तें आहलोलें, वय तें आहलोलें. मागीर कित्या लागून तीं मातशें भायर सोलीं, ओके. आनी हांव एकटें एश पळ्ळें. एकटें एश पळ्ळें हांव रुमा आनी बाबाय ना. सो हांव बसोन आहलोलें बेडाचेर. सो हांव एकटें कितें आहलोलें. सो बाबागे न्हू रोडपा आवाज येयलो म्हाका, होर्सान रोडो सारको बोवाळ मान. आनी तेगे आवाज आयकून न्हू आमगे रूम हिंगा आनी फोटोथेरपी रूम सायडीनूय असो आहलोलो ऑपोजीट एसो. सो हांव मातशें भिलें कित जाल काय बाबाकू आनी कोणू ना अरावंड आनी मोकोडे कांय चोलोन वयतो म्हळ्यार म्हाका तें खबरूय ना हांव अलाव आहाय जाल्यार बीन म्हूण एश म्हूण, ओके. सो तेदोना हांव हितू रोळ धाडटू, रोळ म्हळ्यार न्हू ऑल ऑफ अ सडन दूख व्हांवली म्हगेली आनी एज इफ की हांव म्हाका जायो म्हगे भुरगो परत मुजे बरें एश कोन्न. कित जाल तेका कांय डॉक्टर सांगता जॉन्डीस ना तेरी आसता तें कित्या वयलें. आनी हांव एकटें बडबडेतें शें सारकें यू नो, कोणू ना मुजे बरें. आनी ते टायमान सगळे नर्सिसूय येयनाय कांय ना. सो हांव मातशें हें जालें भिल्ल्या भाशेन एशें. मागीर बाबागे घोडमादर येयली.
की जाल गो कित्या तेका कळ्ळें हांव मातशें हाय एश म्हूण हांवें तेका दाखोवं ना बट स्टील हाय मातशें सॅड म्हागे अकस्मात दूख व्हांवली म्हगेली सो म्हज्या बाराबर हांव रडटें चोयन आपुणूय रडलें सो हांवें म्हळें अशें अशें जालें म्हाका मातशें भिरांत एशी बाबा उगडास एसो जालो आनी एशें म्हण म्हाका खरें हांव हितू रडना चड म्हाका केन्ना जितू हांवें ते मोमेंट हांव रडलें सो मागीर ते नर्सी सिस्टरी मेळोंक गेले मागीर तेणें सांगिल्लें तेका हांव मातशें बाबा चोवपा सोदीत म्हूण मागीर तेणें आपयलें म्हाका सिस्टरीन सो हांव गेलें थिंगां ते रुमा फोटोथेरपी हें कोताय थिंगां आनी तो धाकटोसो म्हगे बाबा तेका पॅम्पर घायला आनी दोळ्यां ते पट्टी एश घालताय तेंगेली वायट आनी तेका ऑल नेकेड तो ओन्ली नॅपी आहा आनी ती पट्टी आहा आनी तो बाबडे एश कोन्न सायडीन आसलोलो आनी एशें कोन्न खेळटा बाळकीत सोदीत म्हूण म्हाका कोणा एशें हात पांये एशें कोन्न हें कोत्ता म्हाका ते मोमेंटा इतू इमोशनल हांव म्हाका जालना म्हगे दोळ्यान दूख बोलोलीं सारकी म्हणजे बेबी धाकटोसो आनी तेंक बाळ्या इतू कोत्ताय हेज्या हें देखून हांव मागतां सायबीण माय जेजू सांच्यानी कोणा गे बेबी तेसो दाखोयनाक म्हूण यू नो की ते इतू लायट्स त्यो स्ट्रोंग हूंय तेंचे तो इश्ट तेंचे पळोवं जाल्यार बेबी ब्लायंड देखून जावपा शेकता म्हूण ती पट्टी बसयताय म्हूण आनी तो मोमेंट सांगपा आनी ना बरें न्हू तेशें कोन्न खरें सो हें आसलोलें फोटोथेरपी एक्सपिरियन्स मागीर हांव घाराको डिस्चार्ज जालो न्हू म्हाका सो नेक्स्ट डे डिस्चार्ज दिलो वेलकम केलो म्हाका बरो करून घरा कडेन आनी सगळें सो मागीर स्टिचीस म्हाका उठपाकू मातशें त्रास जाताले बेडा वयलें मागीर बसोन देखून आहा जाल्यार सकाळ उठ्ठालें वीथ सपोर्ट आनी हिलींग म्हाका मागीर ब्रेस्ट फिडिंगा मागीर सांगता कितें जालें तें ओके ब्रेस्ट फिडिंगाचे बीन कित प्रॉब्लम्स हांवें घेयलाय ती सो एक सायडीनू रावन ऑर बाबा मातशें फीड करूं पडटा न्हू म्हाका सो हांव तेशें उतालें आनी ए सायडीन म्हाका रायट सायडीन स्टिचीस खूब दुखताल्यो इंटर्नली आं आवटर न्हू इंटर्नली म्हाका सारकें दुखतालें म्हाका ए सायडीन न्हिदोंकूच जायना आसलोलें हांव रडटालें सारकें म्हाका जायना म्हूण सोंसपा थिंग कितें जाता हॉस्पिटलान ड्रिप्स आसताय पेन किलर्स आसताय सगळें आसोता सो तें कोणा घाराको येयले म्हणटरी होकोच ती तुका एक ट्यूब एश कितें लावपा दिताय आनी जालें आनी एक टॅबलेट कितें दिताय दिसोता म्हाका याद उगडास आसना तितूलें सो मातशें डिफिकल्ट हांव एक सांगतलें की जायत जावं म्हुटाय न्हू सी सेक्शन डिलिव्हरी इजी डिलिव्हरी तुवें चूज केली ओ कितें एश म्हण नॉर्मल कित्याक केलें ना म्हाका देखून जायत जाणांन म्हळां तूं नॉर्मल कित्याक केलें ना सी सेक्शन कित्याक केलें आनी एश म्हण ना तेका पेन सोंसूं जायना म्हूण सी सेक्शन केलें एश कोन्न देखून जायते जाण ट्रोल्स कोताय पूण ते मोमेंट न्हू म्हाका एश कोन्न दिसोता नॉर्मल डिलिव्हरी न्हू पेन तेन्ना येता आनी तेन्ना बेबी जाल म्हणटरी स्टिचीस आसताय थोडे जालें अशें नॉर्मलाचें इमिजियेटली तुका उठोन बसोन सगळें करूं जाता एश कोन्न म्हगे भाशेन हांवें म्हगे मामागे बीन एक्सपिरियन्स आयकिल तेश कोन्न पूण सी सेक्शन न्हू तूं तुगे सेल्फ करूंकू जायना तुका जाये कोण हेल्प तुका उठोन बसोन तुका जाये तुगे हजबंड जायो ना तुगे मामा जाय ना कोणू तरी जायो तुजे बरी यू कांट डील अलोन आफ्टर सी सेक्शन आनी मोदें बॅक पेन आनी येता तोय बीन दुखता सारकें पूण हांव जितू एक्टीव हांव रावलां हांवें म्हगे सावयो घाराको आसलो म्हणटरी तेगे रांदपा कोरपा सगळें म्हाका जात ते भाशेन हांवें केलोलें म्हगे देखून पेन हाटल्यार सोडून म्हणटाय तेश कोन्न केलोलें ओके बसोनू न्हिदोनू एश दीस काडले हांवें
म्हाका ती तेल काडपा येता ती देखून मागीर एक एक पाटी म्हणटाली बाये तूं बाबा न्हांवन न्हिदोलो तुका न्हावयलें तूं न्हिद म्हूण बाबा बरें तूं रांदपा वयता म्हूण थिंगां एशें म्हूण पूण कित कोरया एक फाटी म्हगे हजबंडूय आहलो घारा सो तेकाय बीन खावपा जाय न्हू सो म्हाका तें बोरें दिसना आहलोलें तेशें कोन्न ओके सो येस एशें कोन्न म्हाका म्हगे हजबंडागेलोय जायत सपोर्ट आहलोलो ते टायमा तो म्हाका उबारपा हांव रोट जाल्यार देखून तो येतालो बसतालो की जालें पेन जाता हें जाता दोतोरा बरय या सो तें एक कन्सर्न सद्दां आहलोलें तेज्या वाटेन तेणें म्हाका केन्ना एशें कोन्न हें तूं कित गो रोडोत आसता आनी कितें तेशें कोन्न केन्ना म्हणना ना म्हूण लायक राती देखून म्हाका झुपको उठों जायना आहलोलें बाबागे नॅपी चेंज कोरपा वो कितें एशें कोन्न सो तो बाळ उठ्ठालो कोत्तालो ना ना तूं उठनाका हांव कोत्तां तुगे म्हगे काम फकत बाबागे फिडिंगा आहलोलें सावयो घरा आसतना सांगता म्हळ्यार आनी इवन मामा बीन ती रांदपा बीन येताली हेल्प जातालें सो म्हगे फ्रेंड्स देखून येतालीं ते टायमा सो हांव सोगल्यांक तुमकां थँक्यू म्हणटा म्हगे मामा सावयो मागीर म्हगे फ्रेंड्स बाबागे गॉडमादर सोगल्यांक यू नो की ती जायत म्हाका ते टायमा हिलिंगा टायमा म्हगेले म्हणजे तोच मेन टायम एसो एक मनशा जाय एक आवयक जाय आसता तेगे फ्रेंड्स एंड फॅमिली तेज बरे सो ते टायमा म्हाका मेळ्ळें तो मोग तो सपोर्ट सो थँक्यू सो मच आनी थँक्यू माय यूट्यूब फॅमिली ऑल्सो ओके सो हो आहलो म्हगेलो पोस्ट डिलिव्हरी एक्सपिरियन्स पेन जाता भरपूर सी सेक्शन इज नॉट अ जोक प्लीज डोंट जज एनी मदर की अरे तेणें तो सी सेक्शन केलां तेका नॉर्मल सोसूं जायना जालें हें जालें पूण सी सेक्शन इज फॉर लायफ टायम म्हणटाय तेशें कोन्न जाता पेन बॅक पेन स्टिचीस म्हणटा ते हील जाताय पूण तो पेन ते टायमा मोमेंटा कितू आसोता न्हू हांवें दूख गळयलें म्हाका खबर आहा every day that pain reminds you the moment akko so it's not easy it's not a joke so हांव म्हणटा नॉर्मल डिलिव्हरी गो थ्रू कोत्ताय तेंकाय बीन सल्यूट आनी जी सी सेक्शन कोन्न डिलिव्हर कोत्ताय तेंकाय बीन सल्यूट बोथ आर इक्वल कांय डिफरन्स ना ओके so vlog end kota do like share comment and please do subscribe to our YouTube channel आनी एक सांगता नेक्स्ट व्लॉग हांव केसो हाडूं हुंच टॉपिका हाडूं हांव वोटींग घालतलें सो तें वोट कोराय ओके टॉपीक आसतलें ब्रेस्ट फिडींग एक्सपिरियन्स आनी सेकेंड पोस्टपार्टम डिप्रेशन सो हे दोन टॉपीक ओके सो फर्स्ट टॉपीक हुंच जायें हुंच कोणाक चड वोट येतलो ते हांव टॉपीक कोत्तलें नेक्स्ट ओके बाय गायज लव यू ऑल